नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी आयज हरियाणांतल्या फरीदाबाद हांगच्या सूरजकुंड हांगा 39व्या सूरजकुंड आंतरराष्ट्रीय हस्तकला मेळावो 2024 उक्तावण केलें. देशांतले कारागीर हे शेकड्यांनी वर्सां पोरण्या नेमाचे रक्षक आसात आनी तांकां सक्षम करप हे घटमूट समावेशक आनी शाश्वत अर्थवेवस्था उबारपा खातीर गरजेचें आसा अशें उपराष्ट्रपती राधाकृष्णन हांणी मुखार म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दूरदर्शी फुडारपणा खाला भारताचो सांस्कृतीक वारसो आनी पारंपारीक हस्तकला वाठार राष्ट्रीय पुनर्जागरणाच्या केंद्रस्थानी आसा अशें तांणी मुखार म्हटलां. सरकारान अन्न आनी शिक्षण हे गिरायक किंमत निर्देशक म्हळ्यार CPI म्हाग गणनेंतल्यान काडला असो दावो करपी सोशल मिडिया पोस्टाचें सरकारान खंडन केलां. PIBच्या फॅक्ट चेक युनिटान हे दावे खोटे आशिल्ल्याचें सांगलां. सरकारान नागरिकांक अचूक म्हायती खातीर सदांच अधिकृत स्त्रोतांचेर अवलंबून रावचें आनी बातम्यो शॅर करचे आदीं पडताळणी करपाचें आवाहन केलां. भारत युरोपीय संघ मुक्त वेपार कराराक लागून 5 वर्सांत युरोपीय संघान भारताची निर्यात दुपेटीन जावंक शकता अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी स्पश्ट केलां. तशेंच वेवसायीक MSME स्टार्टअप आनी उद्देजकांनी आंतरराष्ट्रीय वचपाचेर लक्ष केंद्रीत करचें अशें श्री गोयल हांणी सांगलां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टाच्या माळेन नामनेच्या राष्ट्रीय दिसाळ्या कडेन उलयतना मंत्री हांणी अशें सांगलां. वेपार कराराचो देशाक वेगवेगळ्या तरांनी कसो फायदो जातलो हाचेर मंत्र्यांनी भर दिलो. न्यूयॉर्कांतल्या संयुक्त राष्ट्राच्या भौशीक उदरगत आयोगाच्या 64व्या अधिवेशनात बायलां आनी भुरग्यांच्या विकास राज्यमंत्री सावित्री ठाकूर भारतीय शिष्टमंडळाचें फुडारपण करतली. परां 2 तारखेर सावन सुरू जावपी अधिवेशनात भौशीक समावेश, समता आनी कल्याणकारी धोरणा सयत भौशीक उदरगतीच्या प्रश्नाचेर आंतरराष्ट्रीय सहकार्याक मुखार व्हरपाचेर भर दिला. तशेंच वांगडी राज्यांक प्रगतीचो नियाळ घेवपाक, अणभव वांटपाक आनी उत्तम पद्दतीचो आदान प्रदान करपाक जागतीक मंच दिवपाचो ह्या वर्सुकी अधिवेशनाचो हेत आसा. देशभरांतल्या शेतकारांक 25 कोटी वयर सॉयल हेल्थ कार्ड म्हळ्यारूच मातयेचे भलायकी कार्ड वांटल्यात. मातयेच्या पोशक तत्वाचो उणाव हाताळपाच्या हेतान सरकारान 2015 वर्सा मातयेची भलायकी कार्ड येवजण सुरू केल्ली. फाटल्या वर्सा जुलय मेरेन हे येवजणे खाला 93,000 परस चड शेतकार प्रशिक्षण कार्यावळी, 6 लाखां वयर शेतकी निदर्शनां, हजारांनी जागृताय मोहीम हातांत घेतल्यो. समतोल पोशक तत्वां वेवस्थापनाक चालना दिवपाच्या मळार येवजणेचें प्रमाण आनी आउटरीच हे हातूंतल्यान दिसून येता अशें सरकारान सांगलें. माती भलायकी कार्ड दर 2 वर्सांनी जारी करतात आनी शेतकारांक तांच्या जमनींतल्या पोशक तत्वाची स्थिती आनी भौतीक रसायनीक स्थिती हाची व्यापक समजूत मेळटा. तशेंच म्हायतीपूर्ण निर्णय घेवपाक आनी दीर्घ काळ मातयेच्या भलायकी वेवस्थापनाक आदार दिवपा खातीर रसायनीक सारे, जैव सारे, कार्बनी आदार आनी जमनीचेर उपचार हाचेर योग्य वापरा विशीं पिकाक विशिश्ट शिफारशी दिले वतात. नीट PG फेरी 3 समुदेशन परतून सुरू जाल्ल्याची म्हायती भलायकी सेवा महासंचालनालयान आयज दिली. नव्या नोंदणी खातीर सुविधे वांगडा समुपदेशन प्रक्रिया परतून सुरू जाल्या अशें DGHSन सांगलें. सोशल मिडिया पोस्टान सांगलां. अतिरिक्त जाग्यांचो आस्पाव केल्ल्यान पात्र उमेदवारांक चड संद मेळ्ळ्या अशें तातूंत म्हटलां. आकांक्षी लोकांक समुपदेशन प्रक्रियेंत वांटो घेवपाचो आनी ते प्रमाण आपली निवड करपाचो सल्लो दिला. वैजकी समुपदेशन समितीच्या संकेतथळार ह्या संबंदान चड म्हायती मेळटली. वक्फ मालमत्तेचें वेवस्थापन पारदर्शक, लोकांक अनुकूल आनी जापसालदार करपा खातीर सरकारान UMEED पोर्टलाचेर सर्वेक्षण मॉड्यूल आनी वक्फ मालमत्ता भाडे मॉड्यूल सुरू केलां. सर्वेक्षण मॉड्यूल पोर्टलाचेर वक्फ मालमत्तेच्या सर्वेक्षणांक संबंदीत म्हायती मेळोवपाक, वेवस्थापन करपाक आनी अद्यावत करपाक एक व्यापक डिजिटल चौकटी मेळटली अशें अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. खेळ दादल्यांच्या T20 सर्तीन आयज सांजे वेळा तिरुअनंतपुरमान 5वें आनी निमणे आंतरराष्ट्रीय मॅचीन भारत आनी न्यूझीलंडा मदीं खेळ जातलो. भारतीय मानक वेळा प्रमाण सांजे 7 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार. नमस्कार. आकाशवाणी